नमस्कार, आयचे अर्जंट प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण एकच की 7 आनी 8 तारखेक जेन्ना गोंयांत अरविंद केजरीवाल जी येयल्ले त्या वेळार मायनिंगाचो इश्यू आमी रेज केल्लो आनी तेन्ना अरविंद केजरीवाल जी आमकां सांगलेले की आपूण ही मॅटर जी आसा ती सुप्रीम कोर्टान आमकां मायनींग डिपेंडंटान तो मदत करतलो, अर्ली हियरींग घेवपा खातीर प्रयत्न करतले आनी कोण तरी सिनियर कावन्सील दिवन हे मॅटरीचो शेवट पर्यंत रिजल्ट लावपाचो प्रयत्न करतलो. त्या त्या जे डिसिजन त्या वेळार जाल्ले त्या प्रमाणे 13 नोव्हेंबराक आमी अर्ली हियरींग एप्लिकेशन फायल केलें सुप्रीम कोर्टान. ताचे काल आज सकाळींच चीफ जस्टिस कडेन, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कडेन ताजी VC जाली आनी ताणें एग्री केलें की आतां वॅकेशन जाल्या नंतर जे डिसेंबराचें क्रिसमस वॅकेशन आसा तें क्रिसमस वॅकेशन सोंपल्या नंतर जानेवारीच्या 1st वीकान ती मॅटर सुप्रीम कोर्टान लिस्ट जातली फॉर अर्ली हियरींग आनी तेज्या नंतर मागीर फुडें कितें आसा तें मागीर तुमकां आमी अपडेट दितले. मायनिंगाचे डिपार्टमेंटान काल हांवें प्रेस घेतलो पयर, तातूंत TMCचो एक विशय डिस्कस केलो की बाबलुईजीन फालेरो खासदार जातकच ताणें पयर राज्यसभेंत व्हडलें भाशण करून मायनींग इश्यूचेर उलयल्लो आनी ताणें आनी एक प्रस्न रेज केलो. मेजिकली ताचो प्रस्न असो आशिल्लो की 35,000 करोड्साची जी लूट आसा ती लूट रिकवर करपाक जाय आनी त्या गोंयच्या लोकांक ती वाटपाक जाय. हांव तेजो स्टेटमेंट वेलकम केल्लो पूण हांव ताका एक प्रस्न विचारपाक सोदतां. बाबलुईजीन 2000 म्हणजे कितलीशी गेली 40 वर्सां तो विधानसभेत आसा पूण मायनींग इश्यू जो 2012 सुरू जाल्लो, 2012 शाह कमिशन येयल्लें तेज्या नंतर जे डेवलपमेंट जाल्यात तो 2012 पासून तो हालीं एक म्हयनो रिजायन जावच्या पयलीं पर्यंत तो एसेंब्लीत खासदारच आमच्या विधानसभेचो आमदारच आशिल्लो. आनी हो प्रस्न गेल्या 10 वर्सां विधानसभेंत विचारून स्टेट गव्हर्मेंटान तेजेर एक्शन कितें घेतल्या, कितली रिकवरी केल्या, कितें प्रोसेस आसा हें कित्याक विचारूंक ना, आजच ताका याद कित्याक जाली होच एक प्रस्न आसा. आनी खरें जर ताका रिकवरी करपाची जर इतकी म्हणजे ताका आत्मविश्वास आनी ताका इच्छा जर ताजी आसली, ताजी खरीच इच्छा आशिल्ली की आपूण रिकवरी करतलो ही म्हणून जाल्यार ताणें विधानसभेंत काडपाक जाय आशिल्लो इश्यू. प्रत्येक 2012 पासूनच्या आज पर्यंत कितलीशी विधानसभेची अधिवेशनां जाली, ह्या विधानसभेचें अधिवेशन काडून ताजो प्रोसिजर कितें केला, स्टेट गव्हर्मेंट कितें कितें स्टेप घेतल्यात ते रिकवरी करपा खातीर, म्हणजे ते सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट इम्प्लिमेंट करपा खातीर स्टेट गव्हर्मेंटान कितें कितें एक्शन घेतल्या हें केन्ना विचारूंकच ना. कारण अशें आसता की आज ताका लायबिलिटी विधानसभेची ना, राज्यसभेचेर पावलो म्हणून हे जे लोक आसा ते ढोंगी लोक आसात. जशी जशें सिच्युएशन डेव्हलप जाता ते आपली पोळी भाजून घेवपाचें काम करतात आनी कांय करिनात. खरें जर गोंयचें जर ताका हीत आशिल्लें जाल्यार हें तरी करपाक जाय आशिल्लें. जी पार्टी लोकांचे हीत पळयता, दिल्ली सारक्या हेतून डेव्हलपमेंट ज्या पद्दतीन केला तसो जर गोंयचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय जाल्यार आज जी गरज आसा ती सगळ्या गोंयच्या जनतेन आपच्या फाटल्यान जावपाची गरज आसा, आम आदमीच्या पार्टीच्या फाटल्यान जावपाची गरज आसा आनी तेंचे जे तरुण जे नवे लोक दिल्ले आसात तेंच्यांनी तेंकां निवडून हाडपाची गरज आसा.